साहेब सांजच्या टायमार तुमचो हांगा टुर्नामेंट जावपाचा तुमकां कितें सांगचें दिसता? पयले सद्याक हांव सगळे तुमकां 7 हातूंचे फेस्ताची परबी दिता. हॅपी फिस्ट मॉन आनी तुमकां टोर्नामेंटाचे वरवीं हांव तुमकां सांगता. हो टोर्नामेंट आमचे पुर्वजाचे पुर्वज करताले. म्हाजे शापाय जावन ग्रँड पाय ते पासून आहले इनवॉल्व जाले. हो टोर्नामेंट खूब जाला. हांव ल्हान आसतना हिंगा साय घालून म्हाका अजून उगड आसा 5 वर्सां आहलो तेन्ना हांव हिंगा साय घालून आमकां नाचोंक लायलेले आमची वडिलांनी. जावं तो सांता महाराज बाराचे चोपडे ते आदी करताले पळय तेन्ना आमी साय घालून नाचताले ग्रावंडार. तो म्हाका अजुनूय उगड आसा. म्हाका आतां वर्सां जाता 52 म्हणल्यार तुमी चोय हो टोर्नामेंटाची हांवें महाराजाक जाय जाणां कोणी विचारली आमच्या वडिलां कोणी डेट आमकां करूंक जाय आहलो 50 इयर्स जावं 75 इयर्स किल्ली जाय पूण तेंकाय अजुनूय खबर ना टोर्नामेंटाची हिस्ट्री. कोत्ताय चालूच आहा. किल्लो जायते टोर्नामेंट जाताले गोवा वेल्या जावं दांड्यार जाताले जावं आंजराळी फेस्त जाता जुवारीर. थोड्यांनी गव्हर्नमेंट तेणी बंद उडयले कित्याक तेंकां मनीस हांव आमच्या भुरग्यांक आपयता यो आय म्हणून बाबा चल करया. जावं आमची जाणटी लोगून म्हणटाय आग्नेल हे पळय टोर्नामेंट ना टोर्नामेंट. हांव इतलें हॅप्पी जाता आमची जाणटी सगळीं जाणटी येवन तुज्यान येवन चोवंक जाता. कितले लोक बत पळय तो बोकून चेडवां जावं बायल आमच्या गोवा आमच्या वाड्याच्योच चोय कितलीं आसताय बरोन उमेदीन. पूण गेम कोणाची जावं सपोर्ट करता ती कोणाक सपोर्ट करता ती खबर आसना कोणाक ती पूण सपोर्ट. आनी दुसरी म्हणल्यार आतां ही पळय वर्ल्ड कप आहा फिफाचें आनी तेका लागून आमी सगळे आख्खे फ्लॅग घाले ते वर्ल्ड कप आहा म्हण लोकांक उमेद दिवपाक. कित्याक आमी फुटबॉल म्हणल्यार आमचो वाड सामको उमेदीचो फुडो. आनी तूं येवन तुज्यान येवन घरा कडेन चोवूं जाता आमचे ट्रॉफी लेगून आमकां कितल्यो आहाय त्यो सेंट एंटनी युथाच्यो घरा कडेन येवन तुज्यान चोवूं जाता. आमी चौकेन दवरले जावं बारार आहाय आमच्या जावं आमचे थिंग आहाय जावं आनी कोण भुरग्यां कडेन आहाय. एक उमेद कशी भुरग्यांक आनी भुरग्यांक तशी उमेद दीत न्हू भुरगीं तुका मुखार वचत रावतले नाजाल्यार हें बंद पडटलें. हांव सांगता भुरग्यांक बाबा चोय आमी नाय जाल्यार तुमी टोर्नामेंट चालूच दवराय. कोण ना कोण आदार येतलो आनी भोव आमचो एक्स MLA आमकां सपोर्ट करता कित्याक फर्स्ट प्रायज बा तो वर्सा तोच दी थिंगा. तेका लागून आमकां आनी एक उमेद येता कित्याक ऑलरेडी आमकां प्रायज आहा करपा लागून आमकां उमेद येता. कळ्ळें मरे तुका. आनी इतलें सांगता हांव तुका. सर जशें तुमी सांगलें हांगा वार्षिक टुर्नामेंट जाता आनी इतरय हांगा फुटबॉल गेमी जाता. सो हांगासर तुमकां आनी कोण कोण भायले टीम हांगासर येवन शेवून गेला ताच्या बद्दल तुमी सांगूं शकता? आनी एक सांग तुका हय तुवें हो क्वेश्चन विचारलो बरो विचारलो खरें बरो विचारलो. ह्या ग्रावंडार शेवले पळय ते लॅनी शेवून गेला जावं रोमियो जावं व्हडले ते सगळे इंटरनॅशनल प्लेयर जावं हो आमचो जावं तेजे आक्षीचो कामील तो शेवून गेला. मिंगली व्हडले सामके प्लेयर आमच्या ग्रावंडार शेवून गेले. आनी ह्या ग्रावंडार शेवलेले प्लेयर जातायच टॉपार वयतायच. आनी आतां तुज्यान येवन चोवंक जाता सांजचे कॉल प्लेयर शेवताय पळय तेंकां टॉप प्लेयर सगळे शेवून गेले. जावं स्पोर्टिंगाचे ढेंप्याचे चेचिलाचे सगळे प्लेयर शेवून गेले जावं भायले लोनी शेवून गेले. केविन लोबो उमेदीन शेव थिंगा. आनी हे पावट शेवपाक रावलोलो तो पूण जालें कितें तेच भाव टेरन आनी ते येयलेले. तो हांगातालो भाव गेलो म्हण आपणाचो पयरूच. ओके म्हणलें म्हाजी आमकांय मातशी उमेद बसना कोणें येयलें जाल्यार हिंगा भायले बरे प्लेयर. सो सद्याक फिफाचो क्रेज चालू आहा आनी हांगाय आमी पळोवंक शकता तुमी ग्रावंडार फूल फ्लॅग्स लायिल्ले आहा फिफा ते टीमी पार्टिसिपेट करता. म्हाका एक सांगा सद्याक गोंयान खंय तरी दिसता की फुटबॉल मातसो क्रेज कमी जाला असो पयलींच्या भशेन तितको ना. तो कित्याक लागून कमी जाला वो जावं ना तुमकां कितें दिसता? भुरग्यांचें कितें जालें जाणा आतां भुरग्यांचें फकत आतां मोबायलाचेरूच पडलेले आहाय भुरगे. हांव कितें म्हणटा आनी गोंयांत मरे आमच्या GFA कडे लेगून ग्रावंड सामकें नाय. आतां आमचोच ग्रावंड चोय बांदपाक तो जायना रावताय आमी ग्रावंडार. हो तो ग्रावंड आसत न्हू भुरगीं तुका मोबायल सोडून मातशें ग्रावंडार नाचतले. जर तो ग्रावंडूच नाय जाल्यार कशें जातलें. मातशें गव्हर्मेंटान मातशें कितें ग्रावंडाचें करूंक जाय. आनी जावं कोणूय तर GFA कोण घेताय न्हू ग्रावंडू जाल्यार तेंच ग्रावंड न्हू ते कितें करताय हायरां दिताय दुसरी टिमी व्हडलेली आनी ते मागीर आमकां एंट्री मेळना. ती मातशी तेणी चोवंक जाय भुरग्यांक शेवों बी वचोन दिवंक जाय ग्रावंडाचेर कित्याक तेन्ना मागीर मोबायलार हें करता. आनी दुसरें म्हणल्यार हिंगा हो आमचो ग्रावंड आसा न्हू शेत हें बुडटा बुडत तर आतां पावस ना ही फावट पावस थोडो म्हण आमी हिंगा टोर्नामेंट करता. पूण आमी टोर्नामेंट स्टॉप करनाय. आमी टोर्नामेंट हो भाटी वताय भाटेक ग्रावंड स्टेडियम हिंगा बंद पडलो सोमत्या थिंग गेले आमी. पूण कोंतान आमी हो टोर्नामेंट करून दाखयतायच लोकांक. आनी लोक खरेंच आमकां गोवा वेल्यार लोक इतले हें करता म्हणजे तुमी वालर तुमकां
तुम्ही थोडेच जण आहे म्हणटिंगा पूण तेरी पूण तुमी टोर्नामेंट करपाक सोडनाय म्हणटा आनी आमचे लंडन काय लंडन आहाय ते एक तो ते फोन मारीत न्हू ते तुका धाडटाय ते चोयनाय तूं कितें जाय आतां म्हणटा बाबा एक हावजी प्रायज उरला 13,000 उरला टाक करून धाडटाय आतां आमी काल कोणाकले फोन मारलो तो म्हणला कितें जाय तुमकां हावजी प्रायजाक हांवें सांग ऑलरेडी हावजी प्रायज येयलो मागीर तो कितेंय घाल आपणाचे तो अहले आमचे भुरगे उमेदीचे. सो तुम्ही इतके पॅशनेट आहात फुटबॉलाक लागून आनी गोंयान खुबशे क्लब्स आनी एसोसिएशन आहा आनी तुमी इतके वर्स जाली तुमी फुटबॉलाक क्लोजली वॉच करता आनी तुमी फेवलाय फुटबॉल सो खंय तरी गोंयचे जितके क्लब आनी एसोसिएशन ते खंय तरी कमी पडला अशें दिसता तुमकां. हय जायते कमी पडला म्हणल्यार वय म्हणल्यार आतां इस्कॉलांनी हें वयर हाडूंक जाय इस्कॉलान वयर हाडूंक जाय फुटबॉल जाल्यार वयरूच चले जरी तर कोण तर वयर सोदनाय वयर काडूंक सोदनाय न्हू हें फुटबॉल सकयल वयतलें आमचें आनी भोव करून आमी फुटबॉल आतां तुमी चोयला आसतलें क्रिकेटीक चड क्रेज जातालो आं आनी फुटबॉल काबार जाता फुटबॉल म्हणल्यार गोंयकारां रोगतां हाय म्हणल्यार गोंयकारांनी फुटबॉल काबार जावन दिवंक पारना कळ्ळें मागीर तुका आनी भुरग्यांनी मुखार येवंक जाय भुरगे शो येना जाल्यार फुटबॉलाक उतोले वयते भुरगे ट्युशनान आतां येता नको भुरग्याक कितें लायफ ती म्हाजी. सो सद्या फिफाचे गेमी स्टार्ट जाल्या तुमी खंयच्या टीमीक सपोर्ट करता. आमी ऑलवेज पुर्तुगाल आनी ब्राजील आमची गोंयकारांत पुर्तुगाल आनी आमचो हो आतां आमी सांजे जेसी केल्या न्हू आख्योच उणे 50 जेसी केले आमी 50 जेसी आमी पुर्तुगालाची केले आनी पुर्तुगाल आमच्या हाडल्यान एकूच नंबर आसता 13 हो सांतांत आमचो नंबर पूण सगळे म्हणटाय तो अनलाकी नंबर ना तो फिरग्या बाटा लाकी नंबर आमचो 13 आनी आमी खूंय वचोन आम जेसी घालेले आसता तितले 13 नंबराचे आनी आमचे जावं टिमी येवन जे शोवताय न्हू एवरी टिमीचेर एक सिंबल आसता आमचे सांतातून आनी 13 नंबर मुखार आसता हाडल्यान 13 नंबर आसता तेंचे. सो तुमचो फेवरेट ऑल टायम प्लेयर कोण जावन आहा. आमचो मेसी आनी रोनाल्डो हेच आमचे फेवरेट सामके दोगूय आनी दोगांयकूय आमी तेच क्लबाक सपोर्ट करताय ब्राजील आनी पुर्तुगाल म्हणल्यार गोंयकार म्हणटाय न्हू आमी. सर युथांक तुमचो कितें मॅसेज जावन आसतलो फुटबॉलाचेर. मुखार चलाय फुटबॉला मुखार चलाय आनी कांय ना आमकां यूथ तर मुखार सोदना जाल्यार कांय ना तुमी जाणा यूथ म्हणल्यार एक स्ट्रॉंग ते मुखार येवप म्हणल्यार कोणाक भिवनाय युथान तर मुखार सोदना पूण तेंची माय पायांनी तेंका धाडून जाय आतां माय पाय स्टाडी सगळें स्टाडीच न्हू मातशें भुरग्यांकूय भायल्यान सोडूंक जाय हें करपाक फुटबॉल खेळपाक जावं कोहले घेवन खेळों ना भुरगीं भितर रावताय आनी हांव न्हू भुरग्यांची स्टायल आसा कोहल ती. सर तुमी पंच मेंबर जावन आहा म्हाका तुमच्या बद्दल सांगा तुमचें फूल नांव आनी इतर कितें एक्टिविटीजान तुमी एक्टीव आसता. म्हाजें नांव आग्नेल हांवें जायते पयलीं म्हाजी बायल सर हिंगा पंच आहली पयलीं बायल आहली मागीर हांव जालो हिंगा बायल सरपंच जाली आनी हांवूय हिंगा सरपंच जालो हांव आतां हाटीच एक 1.5 म्हयनो जालो हांव देंवलां सरपंच आयलो पूण हांवें ह्या वाड्यांत जायतें काम करून दवरलां जावं म्हाजे अजुनूय प्रोजेक्ट चालू आहा तुज्यान चोवूंक जाता रस्त्याचे उबे रोड व्हडलो कोत्ताय जावं आमी होय नितो आख्खे नितो केलां आनी मागीर एक पार्क केलां बरें व्हडलें पार्क केलां हिंगा म्हाज्याच वॉर्डांत आनी हांवें जायते नाला बाला बांदून दवरले कित्याक चोय लोक आमकां निवडून हाडटा आमी लोकांचें काम करूंकूच जाय आनी लोक काम करना जाल्यार ते वर्सा म्हाका म्हणटा तूं कितें केलां कांय करना एकान एक घरां आमी सगल्यांच्या तें ग्रिया सगल्यांक करून दवरलां कित्याक हांवें तेंकां सांगता कोणाक जावना तें म्हाका सांगाय आनी कितें कोणाचो प्रॉब्लेम आहा जावं उदक बोल्ला खूंय हें जालां कितें जालां तें म्हाका सांगा हांव करून दितां इतलेंच म्हाजें. थँक्यू सर. हो टोर्नामेंट एकल्याच्यान करूंक जायना तुवें चोयलें आसतलें आमचे भुरगीं चोय थिंगा स्टेज बांदताय स्टेज घालताय हे भुरगे काल आमचे जायते जाण आहले भुरगे आयज मातशे येतले सद्या आतां मिसाक गेले मिसा सुटल्या डायरेक्ट हें करतले येतले आमचो प्रेजिडेंट ह्या युथाचो हांव म्हाज्या फाटल्यान लेजली आहा तो जनरल सेक्रेटरी आनी हो तो रेड घालून दिसता तुका
बाबेट पिरीस जेराल्ड पिरीस म्हणटा त्या तो आमचो ट्रेजरर आहा आनी आमचे सगळे मेंबर जोरोन नाजा मागीर आमचे डॉमिनीक अंजलू मिनीन जावं आमचे यूके हाय पिटर एल्वीस मागीर स्टॅनली मागीर आमचे एस्टन मागीर आमचो म्हाजो भाव जॅकोब हातून मागीर आमचो पुनल डॅरन मागीर आनी जायते जाण आहा एडवीन विलियम जावं आमचो लॉपीस ब्रादर्स सगळे आमचे मागीर मुखार आनी हाय हे सगळे आमकां एक मेन म्हणटा एंटनी ना तो एक आमचो फूल सपोर्टर कितें आसल्यार रोखडो आज तो तुका तो रावलो न्हू आपूण मुखार सोदतो आसलो इंटरव्यू दिवपाक जावं आमचो वालेरियो जावं मेनरॉय आनी सर्गेस्त आमचो हिंग काम करपी लोवपी रेबां सद्या आमचे मदीं ना हे पाट हे कांय कारणां लागून किन्ने वेल जावन तो सोंपला सर्गेस्त विकी आमचो हिंगा जेल ते पाट टोर्नामेंटाक उदक बोल्लेलें जेल ते पाट 2 वर्सांनी उदक काडपा तें पोंव पाडून उदक सुकोवन आमी तें टोर्नामेंट केलो म्हाका तें उगडार आनी हे पाट तेजे आमी एक मिटींग सायलेंट दवरताले तेका लागून ही आमची कमिटी अशी आहा स्ट्रॉंग आहा आनी सगळे एकमेकाक हेल्प करताय
सो सांजच्या टायमार हांगासर फुटबॉल टुर्नामेंट आहा आणि सेंट एंथनी यूथ ह्या भुरग्यांनी हो ऑर्गनायज केला हो टुर्नामेंट आणि सद्याक आमी हांगासर पळोवंक शकता ते हांगासर स्टेज घालता हांगासर स्टेजीचेर मागीर तेंचे कोण गेस्ट आसतले वा तेंचे प्रायज ट्रॉफीज वा ताजेर ते दवरतले टेबल बा घालून सो सद्याक तेंचे तयारी चालू आहा आणि सांजच्या टायमार हांगासर 5 क्रावड आसतलो जे हांगाचे नेबरींग विलेजीस आहा ते हांगासर येवन टिमीक सपोर्ट करता फुटबॉल सपोर्ट करता आणि सद्याक फिफा क्रेज चालू आहा आणि आमी पळोवंक शकता ह्या ग्राउंडार ते फिफान टिमी आहा तेंचे हांगासर फ्लॅग्स आमकां दिश्टी पडटा आणि सद्याक आमी पळोवंक शकता ट्रॉफी सुद्दां तेंच्यांनी हाडिल्ली आहा. सो सद्याक तेंची विनर्स ट्रॉफी हांगासर पावल्ली आहा थोड्या टायमान ते रुलींग ट्रॉफी हाडून दवरतले ग्राउंडार. हांव व्हिडिओ जर्नलिस्ट तौसिफ अहमद फ्रॉम गोवन रिपोर्टर न्यूज चॅनल.